मोगा चिश्तांदू आमी क्रिस्ट येण्याच्या दुसऱ्या आयतारान भितर सोल्ल्यान आनी हो दुसरो आयतार आमकां दोर एकल्याक विशय दिता तो म्हणल्यार जिवीत बोल्लात आनी हेंच आमचें जिवीत बोल्लूंक आमकां दुसरो क्रिस्टिन्याचो आयतार उलो मारता. आयचें पयलें वाचप आमकां दोर एकल्याक सांगता तें म्हणल्यार देवाच्या पर्वतांत सदांच शांती प्रमाणीकपण आसा. आयच्या दिसाक दुसरें वाचप जें बागळून पावलू आमकां दोर एकल्याक आनीक पावटी उगडास कोत्ता तें म्हणल्यार आमी एका मनाची आनी एका काळजाची आमी दोर एकलीं सोम्यासोवी जावंक आनी आयची शुभ भोवतमनांत जुआ बातीस आमकां एक शिटकावणी दिता ती म्हणल्यार आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोनी करूंक आमकां दोर एकल्याक उलो मारता. जाल्यार हेच विशयाचेर ल्हानशी लक्ष मारतना आमच्या जिविताचेर नवसोनी आनी बदलणी आमी कशी करूंक शकतात हे दुसऱ्या क्रिस्टनाच्या आयताराक आमच्या जिविताचेर नदर मारुया. भाव भयणीनू आमी सगळीं जाणात जेन्ना आमी दीसभर हांगा थंय भोंवलीं जाल्यार आमकां रोखडीच सांजेची पोत्तून येताना आमकां आमच्या आंगार उदक घालून न्हावंक दिसता. पूण आमी बेश्टीच न्हावंक सोदिनात कित्याक आमी न्हांवताना जो आमचे सवय चिकोल आसा तो सगळो काडून उडोवंक सोदतात देखूनच आमकां साबूची गरज पडटा आनी तेच परी आमी आमची कूड साफ करूंक पावतात. जाल्यार आयच्या दिसाक दुसरो क्रिस्टिन्याचो आयतार आमकां दोर एकल्याक उलो मारता ती म्हणल्यार आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोनी करूंक. पूण आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोनी आमी कशी करूंक शकतात जे परी आमची कूड साबू लावून साफ करतात तेच परी आमची अत्मीक आनी जिविताची नवसोनी आनी बदलणी आमी कशी करूंक शकतात. आमी सगळ्यांनी पयली वस्त करूंक गरज आसा ती म्हणल्यार आमची अत्मीक वाडाय करतलो जाल्यार पयली वस्त ती म्हणल्यार आमी कुंभसाराच्या साक्रमेंतान भाग घेवं. आमी जेन्ना आमचे अत्मीक वाडाय करतलो जाल्यार आमी आमची पातकांची व जिविताची नवसोरणी हेच कुंभसाराच्या साक्रमेंता उद्देशी करूंक गरज आसा. जाल्यार पयली वस्त आमी आमची पातकां आमची अत्मीक वाडाय करतना आमी सगळीं हेच कुंभसाराच्या साक्रमेंता उद्देशी आमच्या जिविताची बदलणी करुया. आयच्या दिसाक दुसरी वस्त तें म्हणल्यार आमी देवाच्यो वांटो आमच्यो वांटो करूं. कित्याक आयच्या दिसाक ही तयारी आमी करतना आमी घडये संवसारी वाट दवरलेली आसा जाता जाल्यार आयच्या दिसाक देवाच्यो वांटो आमच्यो वांटो करूंक आमी वावरुया. तेन्नाच भाव भयणी आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोनी बरी भाशेन जातली. जाल्यार हेच देवाच्यो वांटो देवाचें उतर आमचें उतर करुया. आनी आयच्या दिसाक निमणी वस्त आमच्या जिवितांत आमी घाताना आनी आमच्या जिविताची बदलणी करतना आमी दुसऱ्या सवें आनी देवा सवें आमचें बरेंपण आमी सदांच फांगोवया. कित्याक हेच बरेंपणा सवें आमच्या जिविताची नवसोनी आनी बदलणी करूंक आमकां दोर एकल्याक संदी आनी सोयेक फावो जाता. जाल्यार ह्यो तीन वस्तू ह्या दुसऱ्या क्रिश्चनाच्या आयतारान आमच्या जिवितांत आमी घालुया आनी जुआ बातीस सांगता ती शिटकावन घेवन आमच्या जिविताची बदलणी आनी नवसोनी करूंक आमकां अंधिरान भोव ह्या आयताराक मागुया.